हांव कितें म्हणटा हे इलिगलिटी कोण चालू दवरता? शेवटी कोणाचो तरी वरद आसता आनी कोणाचो वरद आसता जर खंयच्या तरी राजकारण्याचो वरद आसता। आमी त्या राजकारण्याक निवडून दिल्लो आसता लिगल करपा खातीर, गोंयचें बरें करपा खातीर, डेव्हलपमेंट करपा खातीर। जेन्ना अशे प्रकार इलिगल आसता हाजो अर्थ कितें? हे लिगल करिना आनी तांकां इलिगल तुमी सुरू करूंक दिता। अरे त्या वाट्याचें तुमी लिगलूच सुरू करा मरे, हेच तर म्हजें म्हणणें आसा। आनी कितें जालें ही एक दुसरी गजाल 2019 पेडण्या सायडीनूच एक जेन्ना चिरे खाणी बंद पडिल्ल्यो उदक भरून एक बाबडो भुरगो थंय दुर्दैवान तो एक्सपायर थंय गेल्लो। सो ताज्या खातीर मागीर कोण कोर्टान गेलो आनी ती मागीर कंप्लीट मायनींग बुजोवच्यो पडिल्ल्यो। सो हांवें डायरेक्टर ऑफ मायन्साक तेय मागणी केल्ली आसा की जेन्ना तुमी परमिशनां दितले, कित्याक तो म्हाका खबर आसा की 200 का 250 हे कितें लायसन्सा खातीर एप्लिकेशनां पेंडींग आसा। सो हांवें ताका ते म्हणटाले की आतां आमी तें करपाचें आसा म्हणून। सो हांवें ताका सांगलां की जेन्ना तुमी लिगल सुद्दां दितले तेन्ना तांकां सेफ्टी मेजर्स घेवपाक लाया। कित्याक अशें आसता तेन्ना तुमी खणटा कितें करता तेन्ना थंय सेफ्टी मेजर्स जाय, किंवा जे कामगार येता तांकां सुद्दां सेफ्टी मेजर्स जाय। कित्याक अब्रॉड बी अशें जाल्यार प्रत्येक जिवाची कॅर आसता तांकां। हांगा इंडियन कितें जाला सामान्य मनशाच्या जिवाचें पडूनच गेल्लें ना सरकाराक। पूण हांव म्हणटा तो सामान्यांतलो सामान्य गरीबांतलो गरीब जरी मनीस आसलो ताज्या सेफ्टीची काळजी घेया आनी तशा तरेन तुमी ते रुल्स आसा ते ड्राफ्ट करूंक जाय। आनी जेन्ना तुमी लायसन्स दिता ते रुल्स फॉलो करता हाची देखरेख करपाकूय हांकां लोक जाय पडटले तेन्ना। म्हणून ताज्या खातीर बेगीन ते स्पॉट तयार करचो आनी रुल्स रेग्युलेशना सकट लिगल मायनर मायनिंग चालू करचो। सर येवकार, तुमचें नाव कितें? हांव जितेश कामत, शिवसेना राज्यप्रमुख गोवा। ओके, आज तुमी आझाद मैदानाचेर आसा, कितें आसा इशू? आमी एक्चुअली आयिल्ले हाजे डायरेक्टर ऑफ मायन्स तांकां मेळपाक गेल्ले मिस्टर गार्ड हाका। इशू असो आसा की आतां सगळे गोंयकार जाणा की 2012 मायनींग बंद जाल्लें आनी ताजे उपरांत हेजें सरकार आसा तें आश्वासनां दीत आसता आनी इलेक्शनां लागीं पावली की चड दितात ते आश्वासनां की आमी मायनींग चालू करता। आतां एक भाग आसा मायनिंगाचे 2 भाग आसा, एक मेजर मिनरल्स आनी एक मायनर मिनरल्स। सो मेजर मिनरल्स आसा पळय ते डम बी ऑप्शन करून थोड्या प्रमाणात ताणें चालू केल्ले आसा। पूण ते सगळे व्हडल्यो गजाली, कारण तातूंत जे कोण आसा इनवॉल्ड ते MLA जाल्या, मिनिस्टर जाल्या, चीफ मिनिस्टर जाल्या। सो आपल्या फायद्या खातीर कशें ताणें तें केलां त्या क्षेत्रांत। मायनर मिनरल्स ताणें अजून चालू केल्ले ना खूब कडेन। जी स्पेशली रेव आसा, ती रेव आमकां महाराष्ट्रांतल्यान हाडची पडटा। आनी जेन्ना हांव कितें म्हणटा, जर गोंयांत ना अवेलेबल महाराष्ट्रांतल्यान हाडची पडटा जाल्यार तुमी डायरेक्ट तांकां परमीट दिवन ज्यो गाडयो येता तांकां तुमी सारके हाडूंक जाय गोंयांत लिगली। पूण आज जर पळयत जाल्यार एका सायडीन परमिटां बी कांय दिनात सारके। ती परमिटां समज तुवें एप्लाय ऑनलायन, कितें म्हाका सांगलें डायरेक्टरान की ऑनलायन चालू आहा म्हणून, पूण खुबश्या ट्रक ओनर्सांक खबर नाशिल्लें तें। पूण तांणी सांगलें की ऑनलायन परमीट चालू आहा। ते हांवें तांकां विचारलें, ते म्हणटा की चालू आसा पूण थंय ते टायमार मेळना। जर तांकां सकाळची रेव हाडूंक जाय जाल्यार सांजचें मेळटा, रातचें मेळटा, अशें ते बरी म्हणजे स्ट्रीमलायन सर्वीस न्ही ती। सो तांणी ते स्ट्रीमलायन करचें जेणे करून ते परमीट काडून येतले। आनी सेकंड प्रॉब्लम कितें जाला की आतां तांकां परमीट काडूंक मेळना म्हणून ते कितें करता, विदावट परमीट येता, वीच इज इलिगल। सो इलिगल ट्रान्सपोर्ट केल्ल्या कारणान ते कितें जाता, रेटी वाडटा, सगळेंच वाडटा। कितें अंडर द टेबल खंय तरी तांकां दिवचें पडटा आसतलें, बेश्टे बॉर्डर क्रॉस करून येना। त्या भायर तांचे कितें थंय 2 ग्रूप आसा आनी कितें आसा ते एकामेकाच्यो कंप्लेनी करता। अशा प्रकारे कितें जाल्लें आसा, जेन्ना आतां आमकां खबर आसा महाराष्ट्रांत कितले हाडटले। सो गोंयची रेव अवेलेबल आसता आनी थंयची आसता तेन्ना जेन्ना व्हड प्रमाण आसता तेन्ना असल्यो झगड्यो जायना। पूण आज अशें जाल्लें आसा की थंयचे थोडोच म्हाल येता आनी ताच्या खातीर कॉम्पिटिशन वाडलां तांच्या मदीं। आनी म्हाका दिसता जे इलिगल आसा ते बंद जावंक जाय आनी कितें आसा ते लिगल सरकारान स्टार्ट करचें। म्हणून हांव डायरेक्टराक सांगिल्लें की इलिगल ज्यो गोश्टी आसा त्यो बंद कर। जाल्यार ताणें म्हाका सांगलें की तांचे कडेन स्क्वॉडूच ना। ओके, तर थंय कोण आसा ते RTOक बी कितें पावता, पूण RTO फक्त लोड पळयता। बाकीचे जे इलिगलिटी आसा परमिटाची ती मायनींग डिपार्टमेंटान दवरूंक जाय, किंवा आतां सद्या रोखडेच फाल्यां तांणी जाल्यार पुलिसांक डायरेक्ट करूंक जाय की थंय उबे रावा आनी इलिगल आसा ते बंद करा म्हणून न्ही। जर परमीट आसा जाल्यार सोडा, पुलिसांक थंय दवरूंक जाय आनी थंय कोणाचेच इंटरफियरन्स उपकारना। कित्याक कोण येतलो तिसरो आनी थंय हाडयतलो तशें उपकारना, ते पुलिसांनी रावंक जाय। पुलीस कित्याक आसा तर लोकांनीच सगळीं कामां केली जाल्यार। सो पुलिसांनी थंय रावंक जाय, परमीट कितें तें चॅक करूंक जाय, पुलिसांनी सोडूंक जाय गाडयो, आनी परमीट ना जाल्यार पुलिसांनी ती गाडी धरपाची।
अशें म्हजें म्हणणें आसा. म्हणून हांव डायरेक्टराक सांगूंक आयिल्लो की बेगीन हें इलिगल कितें आसा तें बंद करा, कित्याक हो सीझन आनी ताजो फटको हे जे बंद आसा रेंव जावं किंवा चिरे खाणी सुद्दां थोड्या प्रमाणात चालू आसा, सगळ्यो चिरे खाणी चालू ना. सो तो जो फटको बसता तो स्ट्रेट सामान्य गोंयकारांक बसता. इवन जे ह्या वेवसायान आसा ते व्हडले मिनेर न्ही, ते कोण सादे गोंयकार आसा ज्यांचे ट्रक आसा, ज्यांचे क्वॉरीज आसता, जे रेवेच्या धंद्यान आसा, हे सादे गोंयकार आसा. तांकां खंय तरी प्रचंड असो आर्थीक फटको बशिल्लो आसा. तांच्या कुटुंबान प्रचंड असो आर्थीक फटको लास्ट 12 वर्सां सहन केल्लो आसा. आनी कितल्या वर्सां सहन करपाचो हे सरकाराक म्हजे प्रश्न आसा की डॉक्टर सावंत, प्रमोद सावंत ताचे कडेन मायनिंग डिपार्टमेंटूच आसा, ताणें मातशी सहानुभूती धरची, एक संवेदनशील ताणें जावचो आनी ताणें चिंतचें की ते लोक कितें करतले. तांचे ट्रक बंद आसा, थोड्यांचे बंदूय आसा ट्रक, थोड्यांचे ट्रक बंद आसा, कोणाचे वेवसाय ठप्प जाला, तांणी कितें करचें हो प्रश्न आज तांकां पडिल्लो आसा. हितून आतां म्हणटा हो रेव्हेन्यू थोडो मेवता म्हणून हेंचो चाल बाजाव मायनिंगाचो रेव्हेन्यू सगळेच मेवता म्हणून हें दिसता. हांवें सांगलें न्ही, मायनिंगाचें कितें जालां, मायनिंगान जे प्लेयर्स आसा तेच आज MLA बिमेले आसा. MLA मिनिस्टर हांव नांवां सांगना पूण खूब जाण अख्ख्या गोंयकारांक खबर आसा कोण कोण मायनिंगान रिलेटेड आसा. सो तांचें सगळें सादलां. तांणी पयलीं भरपूर पयसो केला, आज ते मोठ्या पोजिशनार आसा. आनी सेकेंड कितें आसा, तांचे अजून बिझनस तातूंत चलता. सो आपल्याक जाय ते तांणी चालू केला, डंप सुरू केले आनी आपले ट्रान्सपोर्टेशन चालू केलें. पूण सामान्य लोकांचें कितें, ते व्हडल्या बिझनसान ना, दे आर मायनर मिनरल्सान आसा ते. सो तांकां गरज आसा. आनी आज सीझन चालू, हाजो फटको पळय कन्स्ट्रक्शन जे कॉन्ट्रॅक्टर तांकां बसता. जो बाबडो गोंयकार घर बांदता ताका सुद्दां बसता न्ही, कारण ते जे येता इलिगली तांकां ते कितलेशे पयशे मेजचे पडटा आसतले. सो ऑब्वियसली ते बाकीच्यो रेटी वाडयता. जो चिरो एकाडे 18 रुपयान मेळटालो आज 35-40 मेळटा तो भाव सांगता एकदां ते. आनी म्हाका खबर आसा रेंव सुद्दां जाय अर्जंट, कितें स्लॅब घालपाक कमी पडली जाल्यार तुका स्लॅब दवरूचो पडटा. तो एक्चुअली थंय बरें न्ही तें, कित्याक तो बाकीचे कॉन्क्रीट सुकता ते सुद्दां अर्जंट. एक टायम आशिल्लो की अर्जंट सुद्दां जाय जाल्यार अर्द वरान रेंव येताली. आज ते पॉसिबल ना. मागीर ताजो फटको प्रत्येक सामान्य गोंयकाराक बसता. म्हणून हांवें डायरेक्टराक सांगिल्लें आसा की इलिगल स्टॉप करा, कित्याक इलिगल स्टॉप केल्या शिवाय काय जावपाचें ना. कारण इलिगल स्टॉप करतकच ते जे लोक आसा ते रस्त्यार येतले आनी हांकां करचें पडटलें चालू लिगल. सो लिगल कितें तें चालू करा. समज महाराष्ट्रांतल्यान मटेरियल येता ताका तुमी कायदेशीर परमीट आनी पावर दिया थंय पुलिसांक किंवा स्क्वॉड हांचो दवरूंक जाय. एक्चुअली पुलीस सुद्दां न्ही, आनी आपलो मायनिंगाचो थंय स्क्वॉड म्हणजे कितें 5 पुलीस तुमकां दवरूंक जायना. ते 5 तुमी जाय जाल्यार सद्याक घेया पुलिसांतले हांगा रिक्रूट करा आनी थंय दवरा मरे. आनी तांकां पळोवनी कितें तें थंय बाकीच्या कोणाचेच इंटरफियरन्स उपकारना. ओके सर, फाटल्या दिसांनी एक 70 भागान बायल एक्सपायर जाल्ली रेंव काडपाक गेल्ले कडेन. थंय आजुनूय इलिगल रेंव काडप चालू आसा, हाजेर कितें म्हणटा तुमी? पळय, इलिगलिटीक हांव केन्नाच सपोर्ट करिना आनी कोणूच करचो ना. इलिगल हें बंदूच जावंक जाय. म्हणून हांव कितें म्हणटा, हे इलिगलिटी कोण चालू दवरता? शेवटी कोणाचो तरी वरद आसता आनी कोणाचो वरद आसता. जर खंयच्या तरी राजकारण्याचो वरद आसता. आमी त्या राजकारण्याक निवडून दिल्लो आसता लिगल करपा खातीर, गोंयचें बरें करपा खातीर, डेव्हलपमेंट करपा खातीर. जेन्ना अशे प्रकार इलिगल आसता हाजो अर्थ कितें, हे लिगल करिना आनी तांकां इलिगल तुमी सुरू करूंक दिता. अरे त्या वाटेचें तुमी लिगलूच सुरू करा मरे. हेच तर म्हजें म्हणणें आसा. आनी कितें जालें, ही एक दुसरी गजाल 2019 पेडण्या सायडीनूच एक जेन्ना चिरे खाणी बंद पडिल्ल्यो, उदक भरून एक बाबडो भुरगो थंय दुर्दैवान तो एक्सपायर थंय गेल्लो. सो ताज्या खातीर मागीर कोण कोर्टान गेलो आनी ती मागीर कंप्लीट मायनी बुजोवच्यो पडिल्ल्यो. सो हांवें डायरेक्टर ऑफ मायन्साक तेय मागणी केल्ली आसा की जेन्ना तुमी परमिशनां दितले, कित्याक तो म्हाका खबर आसा की 200 का 250 हे कितें लायसन्सा खातीर एप्लिकेशनां पेंडींग आसा. सो हांवें ताका ते म्हणटाले की आतां आमी तें करपाचें आसा म्हणून. सो हांवें ताका सांगलें की जेन्ना तुमी लिगल सुद्दां दितले तेन्ना तांकां सेफ्टी मेजर्स घेवपाक लाया. कित्याक अशें आसता तेन्ना तुमी खणटा कितें करता तेन्ना थंय सेफ्टी मेजर्स जाय, किंवा जे कामगार येता तांकां सुद्दां सेफ्टी मेजर्स जाय. कित्याक अब्रॉड बी वचचें जाल्यार प्रत्येक जिवाची कॅर आसता तांकां. हांगा इंडियन कितें जाला, सामान्य मनशाच्या जिवाचें पडूनच गेल्लें ना सरकाराक. पूण हांव म्हणटा तो सामान्यांतलो सामान्य, गरीबांतलो गरीब जरी मनीस आसलो ताज्या सेफ्टीची काळजी घेया आनी तशा तरेन तुमी ते रुल्स आसा ते ड्राफ्ट करूंक जाय. आनी जेन्ना तुमी लायसन्स दिता ते रुल्स फॉलो करता हाची देखरेख करपाकूय हांकां लोक जाय पडटले तेन्ना. म्हणून ताज्या खातीर बेगीन ते स्पॉट तयार करचो आनी रुल्स रेग्युलेशना सकट लिगल मायनर मायनिंग चालू करचें. ओके, थँक्यू.